नमस्कार आणि येवकार आमच्या म्हापशेच्या पत्रकार भावांक. आज आम्ही एक पत्रकार परिषद खास करून भरयल्या जी आता इलेक्ट्रिसिटी म्हणल्यार दरवाड जाल्या इलेक्ट्रिसिटीची, आणि दुसरी गोष्ट म्हणल्यार स्मार्ट मीटर डिपार्टमेंट लावपाक सोदता. ह्या दोन विशयांचेर धरून आमी आज ही पत्रकार परिषद हांगा पयल्या वळखून दिता. म्हज्या एकदम दावे बाजूचे बसल्यात ते बाब सिद्धेश मोरे, जे म्हापशेचे एक समाजसेवक आसात. तेजे कुशीक बसल्यात ते शंकर कोळजी, जे कॉर्डिनेटर आसात गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज. मागीर आमचे संजय वर्डे, जे बोडगेश्वर शेतकरी संघाचे अध्यक्ष आसात. हांव दिपेश नायक, गोवा पळवणूककार संघर्ष समितीचो संघटक. आनी उजव्यान जे बसल्यात ते प्रशांत शेट, ते गोंयच्या राखणदाराच्या तर्फे प्रतिनिधित्व करतात. तर पयले सुवातेर हांव तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आनी फुडल्या सुवातेर दरवाड, इलेक्ट्रिसिटीची दरवाड, आनी दुसरी गोष्ट स्मार्ट मीटर ह्या विशयाचेर आमी तुमकां प्रेसाक संबोधन करतले. कशे तरेन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आमचो गोंयचो लोकांचे तकलेर बसून आतां लोकांक काबार करपाक सोदता. नमस्कार, म्हजें नांव शंकर कोळजी. आता आमी पळयलां की हे सरकार लोकांचे जे गरजे आसा त्या गरजेंचेर फायदो घेतात. आता म्हारगाई इतली वाडलेली आसा तेचेर हे सरकार कोण काय उलोवपाकूच सोदिना. आता हालींच आमी पळयले जीएसटीचेर तेंच्यांनी आता धिंगाणा घातली की जीएसटी कमी केली म्हणून. सगळ्या बाजारांत सुद्दां ते गेले आनी बाजारांत लोकांक समजोवन सांगपाक लागले की आमी जी जीएसटी चड आसलेली न्हू ती जीएसटी कमी केली म्हणून. पूण आमी कितें म्हणटा, लोकांक पिश्यान काडूं नाका. ही जीएसटी हाडल्या तुमच्याच सरकारान आनी जीएसटीचो पयसो तुमीच काडला. आता जर ते कमी केला न्हू तेतून नवल काय ना. आता एका वाटेन तुम्ही जीएसटी कमी करता आनी दुसऱ्या वाटेन लायटीची बिलां वाडयता, लोकांक स्मार्ट मिटर घाल म्हणून सांगता. आता म्हाका एक कळना की खंयच्याच लोकांनी म्हाज्या हिसपान जाल्यार कंप्लेंट कोणीच करूंक ना मिटरांची की बाबा म्हाजो मिटर सारको चलना म्हणून. कितें अशें कोणी कंप्लेंट करूंक ना. सो आयज तुमकां जाय तुमच्या फायद्या खातीर तुमी हे मिटर घालपाक सोदता. आयज अदानी म्हणटा तेणी आता गोवा कॉन्कर केलेले भशेन दिसता आमकां. अदानी कोल, अदानी गॅस, अदानी लायट कितें. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार हे जे मंत्री आहात आनी आमदार जे आहात हे आमच्या खातीर बसोंक ना गोवा असेंब्लीन. निवडून आमी हाडलेले पूण काम करतात कोल लॉबी, कसिनो लॉबी, बिल्डर लॉबी आनी हॉटेल लॉबी खातीर. आयज सामान्य मनीस जो आहा न्हू तेचे पॉकेट कातरपाचो प्रयत्न चालू आसा. एका वाटेन तुम्ही पेट्रोलाचेर राजकारण करता, डिझेलाचेर राजकारण, गॅसीचेर राजकारण, कडधान्याचेर राजकारण. सो हे जे गोष्टी आहा न्हू हे सगळे कोणाक इफेक्ट जाता, हे सामान्य मनशाक, मिडल क्लास जो मनीस आहा तो त्या मनशाक, मिडल क्लास मनशाक इफेक्ट जाता, जेका 15,000 20,000 पगार आसता. तेका तुम्ही लायटीचे बिल 4,000 5,000 लायटीचे बिल भरपाक लायता. ते भायर नळाची बिलां वाडलेली आसा. सो खंय ना खंय तरी सामान्य मनशाचेर आयज पोटाचेर पांय ठेवपाचो प्रयत्न हो. काल आतां जेन्ना प्रसार माध्यमान आमच्या पावर मिनिस्टराक प्रश्न विचारलो त्या टायमार तो म्हणपाक लागलो की एक डॉमेस्टिकाक न्हू हेका म्हणून कितें आतां म्हटलें संजय बर्डे तशें युटर्न मारलो कितें हेका म्हणून कमर्शियलाक म्हणून. सो आनी मागीर तेच्या उपरांत तेजें स्टेटमेंट आमी पळयलें की आपूण मोर्चा हाडलो जाल्यार भियाना, आंदोलन केलें जाल्यार भियाना. अरे भिवपाचो प्रश्नच ना. तुका बसयला थंयसर कितें लोकांक सर्व करपाक. आता लोक भियाले म्हणून लोक तुजे कडेन येयले न्हू. लोकांनी व्हिडिओ काडून तुका सांगपाचो प्रयत्न केलो. थोडे पार्टीज आहात ते तुज्या ऑफिसान गेले थंयसर. सो लोकांची जी कागाळ आहा ते आयकपाचें काम तुजें. भिवपाचो प्रश्न हांगासर ना. तूं आतां आपूण भियाना म्हणटा जाल्यार ही तुमची दादागिरीची भाशा कशी जाली कितें. तेचो हांव निशेध करता कालच्या स्टेटमेंटाचो. भिवपाचो प्रश्न हांगासर कांयच ना. भिवपाची गरज लोकांक आसा. कित्याक पयसो लोकांच्या बोल्सांतून वयतलो, खंयच्या मंत्र्यांच्या, आमदाराच्या, कित्याक बाकीच्या पॉलिटिशियनांच्या बोल्सांतून पयसो वयचो ना. सो आयज जे हे तुमी कितें करपाक उठल्यात न्हू सरकार, हे लोकांक त्रासान घालपाक उठले. लोकांची हाड अर्न जी जोड आहा, जे बाबडे मेहनत कश्ट करून पयशे करतात न्हू कितें, तेंचे पयशे तुमी बोल्सांतून काडपाक उठले. आतां फाटीं ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान ते टॅक्सीकारांक मिटर घालूंक लायले कितें 11,000 काय कितें तेजो अमावंट. पूण तेच्या उपरांत त्या मिटरांचो कांय न्यूज ना. सो आयज खंय ना खंय तरी सरकार नाका जाल्ले गोष्टी हाडून लोकांचेर प्रेशर हाडपाचो प्रयत्न करता आनी ह्या माध्यमांतसून पयशे जोडपाचो प्रयत्न करता.
सो म्हाका जाल्यार दिसता कितें सांग, हे जे सरकार आहा बीजेपीचे हे लोकां खातीर वावर करिना, हे खंयचे तरी लॉबिंग खातीर वावर करता जशें हांवें म्हटलें आतां. कितें सांग, हे लॉबिंग सपोर्ट करता आनी सामान्य जनतेक काबार करपाक सोदता, सामान्य जनतेच्या बोल्सांतून पयसो काडपाक सोदता. सो ही खूब चुकीची गजाल आसा आनी हेची दखल म्हाजे हिसपान जाल्यार गोंयच्या सीएमान घेवपाक जाय. कित्याक सांग, आयज वयता त्या स्तराचेर भारतीय जनता पार्टीचे सरकार सगळे हेचेर डिसिजन घेवपाक फेल जाल्लेले आसा. हेची डिसिजनां जी आसा ही कॉन्क्रीट नासता, सारखी नासता, लोकांक कन्सिडर करिना. जे लोकांनी हांकां निवडून हाडले त्या लोकांक कन्सिडर करिनासतना ही डिसिजनां घेता. आनी आमकां खबर आसा की तुमी कोणाक भिवचे ना म्हणून. कित्याक आयज ऑपोजिशनूच ना, 3 लोक 4 लोक ऑपोजिशन आवाज हे करपाक शकना. जेन्ना 33 आहा आनी 33च्या ऑपोजिट जर एक 7 जाण आहा जाल्यार त्यांचो आवाज म्हाज्या हिसपान जर तुमी आयकचे ना, तुमकां सत्तेचेर मेजॉरिटी मेळोन सुद्धा तुमी 8 जाण फोडले आनी तुमच्या वाटेन गेले. कित्याक तर तुमकां ही कर्मां करपाक जाय आसलेली, असली नाटकां करपाक जाय आसलेली, लोकांक त्रासान घालपाक जाय आसलेले. आनी आपूण जे कितें करता ती डिक्टेटरशीप लोकांनी सहन करपाक जाय आसली म्हणून तुमी ऑपोजिशन फोडून तुमच्या वाटेन गेले. कितें ऑपोजिशन काबार केले. कितें सरकार म्हणटा तो रुलिंग आनी ऑपोजिशन दोनूय बॅलन्स आसपाक जाय, जाल्यारूच सरकार बरो चलोवंक शकता. एका वाटेन 33 आनी एका वाटेन 7 कितें सरकार चलयतले तुमी? सो आयज खंय ना खंय तरी भारतीय जनता पार्टीन गोंयकारांचेर अन्याय केला आनी आयज ह्या म्हारगायेच्या रुपान आनीक अन्याय करीत आसा. एका वाटेन बिझनस ना, बिझनस कॉलॅप्स जाल्लो आसा, काम धंदो सारको ना, कॉन्ट्रॅक्टाचेर गेले जाल्यार 10,000 12,000 पगार मेळटा आनी हेतून जर लायटीची बिलां, नळाची बिलां, सिलिंडर हे सगळे गोष्टी जर वाडपाक लागले जाल्यार सामान्य मनशाक जाल्यार जीव दिवचो पडटलो. देव बरें करूं. माझे पर्वरी रेस्टॉरंट आसा. जेन्ना 2 वर्सां आदीं कोरोना येयलो, कोरोनाची महामारी येयली, तेन्ना आमचे रेस्टॉरंट बंद उरलें आनी तेन्ना 50,000 म्हाका बील येयलें. 50,000 बील येयलें, म्हाजें कनेक्शन कट केलें. मागीर जेन्ना कोरोना गेलो तेन्ना मागीर ते पयशे हांवें पेड केले. मागीर आतां परतून हांव सीक पडलो. सीक पडना फुडें 1 म्हयनो सीक पडलो, अजून म्हाजे टॅबलेटी चालू आसा. सीक पडना फुडें म्हाका ते 3,000 बील येयलें. 3,000 बील येयल्या फुडें तेंच्यांनी कनेक्शन कट केलें, लायटीचें कनेक्शन कट केलें. ओके, कनेक्शन कट केलें. मागीर ते वटेनसून लायनमॅन वयतालो, ताका सांगलें 8 दिसांनी हांव ते पेड करता पयशे म्हणून. मागीर हांव घरा गेलो अचानक हेंच्यांनी मिटरूच काडून गेलो. 3 मिटरूच काडून गेलो. आतां मिटर आमी भायर बसयला आनी अंडरग्रावंड आमकां केबल गेल्लो आसा. आतां ते थंय कोण आसलेले म्हाजे मनीस, तेंच्यांनी पळयलो लायनमॅनान काडलो म्हणून. समज आतां आनी कोणीय आयलेलो कशें घडटलें आसलें? सांगून व्हरोंक जाय आसलें. आमचें तेकोनूच घर आसा, रेस्टॉरंट तेकोनूच घर आसा. सांगचें आसलें आमी मिटर व्हरता म्हणून आनी तांकां सांगलेलें हांव 8 दिसांनी पेड करता म्हणून. मिटर व्हरपाची गरज नासली. ताका लागून आतां 1 तारखेक आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट वचून तांकां जाप विचारपाचें आसा. आता संजय बर्डेन तेच सांगलां की ग्रीन एनर्जी जी पळय आसा ती सामकी इतली बरी कळ्ळी तुका की लोकांक प्रत्येक घरांत ती दिवपाक जाय. आनी ताजेर कितें सबसिडी आसा तर आमचे माननीय जे पळय नॉर्थ गोवाचे MP आहात श्रीपाद नाईक, तांचे कडेन ती मिनिस्ट्री आसा आनी ते प्रत्येक घरांनी वचून हें प्रोविजन करचें की सौर उर्जा जी पळय आसा, सोलर एनर्जी, ती खरोखरच लायफ लॉंग आनी एक फावटी ताजो मातसो कॉस्टिंग येता, ताजे नंतर ती मागीर फुकट पडटा. आनी समज म्हणटा चड एनर्जी जाली जाल्यार परत ती गोवोरमेंटाच्या लायनीक परत वचपाक शकता. म्हणल्यार 2 वटेन ताजो उपयोग जाता की लोकांचो ताजो फायदो जाता आनी गोवोरमेंटाक फायदो जाता. चड समज म्हणटा सरप्लस समज म्हणटा एनर्जी जाली सोलर सिस्टमाचेर उर्जाचेर जाल्यार ती परत कितें काय म्हणल्यार गोवोरमेंटाच्या लायनीक म्हणल्यार डेपॉझीट जाता. सो काही लोकांनी हें सोलर सिस्टम बसयल्या घरांनी, पण ज्या लोकांनी पयशे आसात तेच लोक बसयतले. जवळ जवळ कमीच कमी म्हणल्यार 3-4 लाख रुपया लागतात. पूण सरकारान समज म्हणटा सबसिडी दिली ह्याचेर जाल्यार म्हाका दिसता की हें दर वाडीचो जो प्रॉब्लेम आसा आनी इलेक्ट्रिसिटीचो प्रॉब्लेम आसा आनी स्वयंपूर्ण हें म्हणटा ते गोंयान स्वयंपूर्ण गोंय हें अशें जावपाक शकता. आनी 900 कोटी जे पळय आमी दवरल्यात बजेटाक, त्या 900 कोटी जे पळय बजेट आसा ते सौर उर्जे घालात तुमी. आतां प्रत्येक लोकांक स्टार्ट करा दिवपाक. आतां एक टप्प्यान समज 900 कोटी दिले जाल्यार दुसऱ्या टप्प्यान आनी कोटी येतात. अशें टप्प्यान समज म्हणटा जर केलें जाल्यार खरोखरच आमचें गोंय स्वयंपूर्ण जातलेंच इलेक्ट्रिसिटी आनी उदकान. देव बरें करूं. की तो म्हणटा कितें रिचार्ज करचें पडटलें, इलेक्ट्रिसिटी गव्हर्मेंटाचें हें घेवचें पडटलें, कार्ड घेवचें पडटलें, रिचार्ज करचें पडटलें. ताका लागून गोवोरमेंटाचे अंडर खूब डिफरंट स्किमी आसा. कोणाक 2,000 मेळटा, कोणाक 1,500 मेळटा. ते लोकांक हांव सरकाराक सांगूंक करता, जे जाणटे आमी बँकेन वयता परत पयशे गोवोरमेंटाचे येयला काय म्हणून
ते पयलीं पयशे सरकारान इन एडवान्स कोणाच्या घरात थोडे जाण तेजेरूच डिपेंड आसता. आमचे खूब जाण अशे गोंयचे लोक आसा बारीकशे लोक, ते सरकारा कडून पयशे येना आपले लायटीचे बील फारीक करता. सुदीन ढवळेकरांक सांगून करता तुजे सरकारान ज्यो स्किमी ज्यो डिक्लेअर केलेल्यो बीजेपीन ते इन एडवान्स लोकांक 1 म्हयन्याचे पयशे इन एडवान्स दिवपाचे. आनी दिवपाची गरज जर ना जर म्हणटा न्ही, दिवपाची गरज ना हो कोण सांगता? प्रमोद सावंत सांगता. आनी आपूण हो सांगता सुदीन ढवळेकर की आपूण कोणूय तुमी यात आपूण भियाना म्हणून. कोण सांगता? सुदीन ढवळेकर. तुमी मोर्चे हाडले आनी कितें हाडले तर आपूण भियाना जर म्हणटा न्हू. आनी प्रमोद सावंत सांगता कितें भिवपाची गरज ना. आतां त्यासाठी चांगल्या बापाची गरज आहे. भिवपाची गरज जर ना म्हणटा न्ही तो गोंयचो सीएम आमकां कसलो आसपाक जाय? जो डिसिजन मेकर, जो डिसिजनां बरी घेता, गोंयच्या लोकांक लागून घेता, ताका लागून लोकांक लागून तुमी काम करात. तुमकां लोकांनी निवडून दिलेले 5 वर्सां. आनी परत सांगून करता हांव भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक की नॉर्थ गोवाचो MP जो आमचो श्रीपाद भाऊचो नायक जो आसा तेजे कडेन सोलरची सिस्टम जी आसा तेजो तो मिनिस्टर आसा. ताका लागून तेज्या संदर्भांतल्यान प्रत्येक घराक मरे आमच्या हे लायटीचे बिल जर आमकां परवडना, सरकारान आमकां फुकट दिवपाचे आनी प्रत्येक घराक ते प्रोविजन करून दिवपाचे अशें बीजेपीच्या सरकारान सांगला की सोलर सिस्टम तुमी बसयात म्हणून. ताका लागून ते पयशे जे आमचे कडेन मागता न्हू 8,000 आमी भरपाक तयार आसा. प्रत्येक घराचे तुमी बसयात आनी ते लायटीचे आमकां यूज जातले. हे हांव प्रमोद सावंत सांगता करता. कित्याक लागून तुमीच आमकां सांगतात सरकाराची स्किमी आसा म्हणून. नॉर्थ गोवाचो आमचो बाब श्रीपाद नायक जी आसा हो सेंट्रलाक मिनिस्टर आसा. हांव ताका रिक्वेस्ट करता की सुदीन ढवळेकरांच्या हेज्या प्रमाणे आनी गोवा गव्हर्मेंटाचे डिसिजनां जी आसा न्ही गोवा गव्हर्मेंटाक हे आमकां फोटो तुमी पयशेकार काम करता. जे 400 कोटीचे टेंडर तेन्ना 800-900 कोटी कशें पावता? 500 कोटी सुबेज कित्याक लागून? कोण मिटर तयार करतात? अदानी मिटर तयार करता मरे. आनी अदानी मिटर तयार करता जाल्यार ताका 500 कोटी सुबेज कित्याक लागून दिता? ताका लागून अदानीचे आमकां गोंयांत कांयच नाका. अदानी हो भारतीय जनता पार्टीचो पुरस्कृत आसा. अदानीचे आमकां गोंयकारांक हांव रिक्वेस्ट करता कित्याक लागून आमी मरे ओगी रावतात. काल काँग्रेस पक्षान थंय गेले, आम आदमी पार्टी घेवन गेले, वयर गेले, सगळे मिक्स जावन गेले की आमकां नाका म्हणून. पूण हेतूनसून मिटरा बद्दल कोणी उलयलेलेच ना. आमकां भारतीय जनता पार्टी सरकाराचो आमी निशेध करता. ही डिसिजनां घेता आसतना तुमी मॅनिफेस्टोन घालात तुमचे मॅनिफेस्टोन घालात. तुमी मॅनिफेस्टोन घातलेले ऑक्सिजन गॅस सिलिंडर फुकट दिता म्हणून खंय गेले ते ना मरे. आमी तुमचे कडेन स्वागत करता, तुमचें स्वागत करता. कशें स्वागत करता सांगता तुमकां. GST लागून तुमी प्रत्येक बाजारात भोवलो मरे. प्रमोद सावंत पणजे बाजारात गेलो आनी खंय बाजारात गेलो आनी ताका लोकांनी सांगलेलें आमी GST कमी केले. आमी स्टेट बरें आसतालो मरे प्रमोद सावंत GST कमी केले म्हणून. आतां GST कमी केल्या उपरांत तुमकां आतां शंकरान सांगले त्या प्रमाणे GST हाडपाक भारतीय जनता पार्टीचे सरकार. आतां आमी तुजे घरा कडेन वेलकम करतात. मिटर रिडर किंवा लायटीचो ऑफिसर जर कोण येयलो न्हू तेजे आमी गुलाबाचे फुलाच्या पाकळ्यान तुमचें स्वागत करता. तुमी 4% वाडयल्या म्हणून. कोण एक भारतीय जनता पार्टीचे महिलांक हांव रिक्वेस्ट करता तुमचे कडेन भारतीय जनता पार्टीचे सरकाराची जेन्ना हे बिलां वाडयतात न्ही तेन्ना तुमी तेजें कशें स्वागत करतले? एक तरी फाटल्या दिसांनी मनोहर पर्रीकर जेन्ना आसलो तेन्ना कितें जर वाडयलें न्हू आयज भारतीय जनता पार्टीची महिला रस्त्यार देंवताली आनी सांगताली हे आमी निशेध करता म्हणून. आज पासून कित्याक लागून उलयना तुमी? तुमच्या घरान तुमच्याच मिस्टराच्या बॉसांतून पयशे वयता मरे. कितें चल्लां हें काय म्हणटा भारतीय जनता पार्टी सरकाराक आमी सांगता तुमी करीन ती पूर्व दिशा न्ही. कळ्ळें तुका? करीन ती पूर्व दिशा न्ही. पण आचार्य अत्रे लिखीत 3 अंकी नाटक जे म्हणटा न्ही तो मी नवेच म्हणटा तो प्रमोद सावंत. थँक्यू. देव बरें करूं. कॅमिस्टर कित्याक प्रत्येक फाटी जो तो पोर्टफोलियो घेता जावं PWD मागीर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्ट्री म्हळ्यार तुगेले RTO डिपार्टमेंट जावं आतां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तुमी पळयतले की ताजी पार्श्वभूमी जी पळय आसा सुदीन ढवळेकराची ही फक्त अशेंच कितें एक जुमला हाडप आनी लोकांक कितें म्हणल्यार सांगप की बाबा अशें आमी दर वाडयतात आनीक नवें स्मार्ट कितें करपाचें आसा. म्हाका तुमकां इतलेंच सांगपाचें आसा की आतां पळयात तुमी आतां जे ताणें आतां नवें कितें एक धोरण आपणायलां की बाबा टायम ऑफ द डे म्हणून ती निवड तुमकां दिसना की बाबा एक व्हडलें स्कॅम म्हणून. टायम ऑफ द डे म्हणल्यार कितें? अरे सकाळ फुडें समज म्हण तूं एक 10 पॉयंट कन्ज्यूम जाले समज म्हण तूं तीच इलेक्ट्रिसिटी म्हण तूं सांजची यूज केली आनी रातची यूज केली जाल्यार 10 पॉयंट यूज जातले न्ही. हातूंत कितें व्हडलेशें टायम ऑफ द डे? म्हणल्यार तुमी वेगळे वेगळे दिसाचे प्रमाणे दर थारायतले.
हें म्हाका दिसता सामकें चुकीचें आसा आनी लोकांक हें पिशान काडपाचें. दुसरी गजाल कितें आसा की तो रिकवरी म्हणटा. रिकवरी जी पळय आसा ती लोकांची बारीक सारीक जे लोक आसात तांचे रिकवरी 2-3 म्हयन्यां भितर जाता. कित्याक ते 2 म्हयने जाले रे जाले. ते बील मागीर कितलें आसूं, 100 रुपया आसूं, 200 रुपया आसूं नाजाल्यार 300 रुपया आसूं, डिस्कनेक्शन नोटीस येता रोखडोच. डिस्कनेक्शन नोटीस येता हे बिलांनी. आनी कितें काय म्हणल्यार त्या फाटीं फुडें पळयनासतना ते मागीर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे लायनमॅन जे पळयतात ते डिस्कनेक्ट करतात. आतां हे स्मार्ट मिटर जे पळय आसा ते कितें आसा ते पयलींच बील भरपाचें खंय. अरे आमच्या लोकांनी काम धंदे नात, लोक बेकार पडले हांगा गोंयचे. टायम टू टायम तेजे कडेन पयशे नासतात इलेक्ट्रिसिटीची बील मागीर लायटीची बील भरपाक. लोकांनी थोड्या कडेन जेवपाक पयशे नात, अन्नाक पातशेर जाल्यात. अशा परिस्थितींत समज म्हणून हे डिजिटल मिटर जर लायले जाल्यार लोकांनी कितें करपाचें सर्वसामान्य. अरे तूं एक बहुजन समाजाच्या पक्षाक प्रतिनिधित्व करता, मोगो पक्ष हो भाऊसाहेब बांदोडकराचो कश्टकरी गरीब शेतकरी समाजाचो हो पक्ष आनी तूं हें धोरण कोणाक राबयता. ताका ते म्हाका एक प्रश्न करपाचो ढवळीकराक. तूं हें जें पळय आसा पळय न्ही म्हळ्यार ब्राह्मणवाद आनी पुंजीवाद जो पळय आसा तो बंद कर. कारण कितें आसा पुंजीवाद जो पळय आसा अदानी अंबानीचो ताजे इंट्रस्ट तूं पळयनाका. गोर गरीब जनतेचेंच तूं कितें काय म्हळ्यार कल्याण तांचें सूख आनी तांची समृद्धी कशी आसा ताजेर तुवें चड लक्ष दवरपाक जाय. कित्याक प्रत्येक फाटी तूं डिपार्टमेंट जे पळय घेता मिनिस्ट्री जी पळय घेता थंय कितें ना घोळबंदाल चालूच आसता. आतां तुमी पळयात जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो 20 वर्सांचो इतिहास काडून पळयात. पयलीं कितें जालें, पयलीं आमचे कडेन त्यो बऱ्यो लायनी आशिल्ल्यो सामक्यो वेवस्थीत एल्युमिनियमाच्यो, हाय टेन्शन लायन लो टेन्शन लायन. आनी त्यो पुर्तुगीज टायम म्हणल्यार तेन्ना घातिल्ल्यो जेन्ना इंडिपेंडन्स जाल्लें पळय आमचें लिबरेशन जाल्लें 1964 तेन्ना त्यो लायनी घातिल्ल्यो आनी त्यो बऱ्यो चलताल्यो, इतल्यो बऱ्यो चलताल्यो. मातसो कारबार आयलो कितें मातसो निवळ करताले त्यो वेवस्थीत चलताल्यो. त्या भायर तांच्या स्ट्रीट लायटी आसताल्यो. आनी अशें करून त्यो आमी कितलेच वर्सां कितें काय म्हणल्यार त्या लायटीच्या मार्फत आमच्या लायनीच्या मार्फत आमच्या घरा पर्यंत लायट पावली. मागीर जेन्ना मिलिंग लायट जालो मिलिंग लायटान कितें केलें मिलिंग लायटान कितें काय म्हणल्यार म्हणपाक लागलो ना ते कितें काय म्हणल्यार म्हणपाक लागलो आतां ज्यो लायनी आसात त्यो बाद जाल्यात खंय ना खंय प्रॉब्लेम जाता म्हूण ओवरहेड कितें म्हणल्यार केबल घातले आनी ते बी गुजराती कंपनी घेवन. आनी मागीर कळून चुकलें की ओवरहेड जे पळय ओवरहेड केबल जे पळय घातल्यात मोठे मोठे तांकां सुद्दां प्रॉब्लेम आसा. केन्ना झाडां बिडां पडटा पळय तेन्ना ते केबल कट जातात. अरे हांव कितें म्हणटा जरी समज म्हूण तो अशें जर जातालें हाजे पयलीं समज म्हूण तो अशें घडलां हाजेर अभ्यास तुमी करपाक जाय आशिल्लो. कोट्यावधी तुमी आख्खे कितें काय म्हणल्यार चडशे तालुक्यांनी ओवरहेड केबल घातले आनी आतां तुमी म्हणटात ते चलपाचें ना. मागीर तुमी म्हणपाक लागले ना ते काडपाचें अंडरग्रावंड केबल घालपाचें. अंडरग्रावंड केबलाक कितलेशे कोट्यावधी रुपये घातल्यात. आज आमी पळयतात खरेंच तुमकां म्हाका विश्वास पडना जे आदले खांबे आशिल्ले पळय थंय ताजे लायटी आशिल्ल्यो बऱ्यो लायटी पेट्टाल्यो. ताच्या नंतर कितें काय म्हणल्यार ते सोडियम म्हूण घातल्यो. सोडियम बऱ्यो पेट्टाल्यो त्यो डिस्कनेक्ट केल्यात ह्योय डिस्कनेक्ट केल्यात आनी नव्यो कितें काय म्हणल्यार आतां पोल घातल्यात. अरे पयशे कोणाचे हे पयशे सर्वसामान्य लोकांचे. आतां तुमी 900 कोटीचे जे पळय आतां हें केलां तरतूद केल्या ते आमच्याच बोल्साचे पयशे. त्या खातीर हांव म्हणटा की बाबा हे 900 कोटी जे पळय तुमी आतां स्मार्ट मिटराक घालून यूज करपाचे आसात आनी तुमचे एक स्वताचें कितें काय म्हणल्यार घोशणा आसा भारतीय जनता पार्टीची की आत्मनिर्भर भारत खंय तुमी आनी स्वयंपूर्ण गोंय. जाल्यार आमचे कडेन स्वयंपूर्ण तें कांयच ना. उदक सुद्दां आमी महाराष्ट्रांतल्यान घेतात आतां लायट सुद्दां कर्नाटकांतल्यान घेतात. जाल्यार तुमी एक काम करात हे 900 कोटी जे पळय आसात ते पवन चक्की घालात. आख्ख्या स्टेटींनी वेगळ्या वेगळ्या स्टेटींनी आतां पवन चक्की मोठ्या प्रमाणांत घातल्या. आमकां बरें वारें आसा गोंयांत दोंगर आसा थंय पवन चक्की घालात. ताच्या नंतर आख्ख्या आंध्र प्रदेश हे जे पळय सावथाचे जितल्यो स्टेट आहा पळय थंय ताका सोलर सिस्टम घातल्या. सोलर सिस्टम पॅनल्स घातल्या तांच्या अंतर्गत तुमी कितें म्हणल्यार लोकांक सवाय दियात इलेक्ट्रिसिटी. ते पळय प्रदेश कशे मुखार सरल्यात ते आनी आमी वाडयत आसात. कित्याक लागून वाडयता आमकां खबरच ना. आनी एक जुमला दिसता म्हाका कित्याक प्रत्येक फावटी जेन्ना तो मिनिस्ट्री घेता जावं ती इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची जावं ट्रान्सपोर्टाची जावं PWDची तो कितें कितें नवें हाडपाक सोदता. आनी हें म्हणल्यार एक व्हडलें स्कॅम. हे मिटर आहा पळय न्ही तें स्कॅम. आनी तो परत म्हणटा की आपूण तें आतां मातशें मुखार व्हेलां स्मार्ट मिटर घालतलो. अरे स्मार्ट मिटर घालपाची गरज कितें पयलीं मॅकानिकल तुमी कितें मिटर घातिल्लें बरें चलताले ते घुंवताले टायम टू टायम कितें म्हणल्यार रिडींग व्हरताले आमचे मिटर आनी बरें कितें सारकें बील येतालें. ताच्या नंतर म्हणपाले तुमी ना हें चलना म्हणपालें मिटर. आनी इतलीं वर्सां आमी बील भरलें. तुमी मागीर डिजिटल मिटर हाडलो. डिजिटलाचेर आमी लोकांनी कांय उलयलें ना. जावं म्हणलें डिजिटल आसा कितें तरी इम्प्रुवमेंट जावपाक जाय.
डिजिटल तुम्ही काडटात आनी स्मार्ट मिटर घालतात. अरे कितें चल्लां हें गोंयांत? 900 कोटीचो तुमी धूप कित्याक करपाक सोदतात? म्हाका एक प्रश्न आसा सरकाराक विचारपाचो. अरे आमी डेफिसिटार चल्ल्यात, आमचे कडेन काम धंदो ना, मायनींग बंद पडल्या, ट्युरिजमाच्या नांवार तुमी कॅसिनो वाडल्यात आनी कॅसिनोच्या मार्फत हांगा नाका आशिल्ले धंदे हांगा चल्ल्यात. गोंयांत तुमी कितें करपाक सोदतात? अदानी आनी अंबानीचे हब करपाक सोदतात? काबार जातले आमी. त्या खातीर आतां एक महाराष्ट्राच्या लोकांनी हे स्मार्ट मिटर जे पळय आसा पळय ते ऑलरेडी रिजेक्ट केल्यात. हांव गोंयच्या प्रत्येक घरचे लोक आहा पळय, घरांतले लोक आतां सांगपाक सोदता की तुमी ह्या स्मार्ट मिटराच्या भानगडीत अजिबात पडनाकात. ऑलरेडी हा पळय मुंबयच्या लोकांनी स्मार्ट मिटर आमकां नाका म्हणून सांगल्यात. तो डिसेंबर पर्यंत समज म्हणून घालता म्हणटा जाल्यार तुमी थंय उबे रावात. प्रत्येक जण आपल्या घराच्या मुखार रावपाचो, मिटराच्या मुखार रावपाचें आनी सांगपाचें की बाबा आमकां हो मिटर नाका. हो मिटर घालून आमचें कसलेंच बरें जावपाचें ना. आनी हो मिटर घालप म्हणल्यार कितें, तुमी स्वताच्या पांयाचेर कुराड मारून घेवप. तुमचे कडेन समज म्हणून पयशे ना जाल्यार तो मिटर जितले पयशे भरल्यात तितलोच चलतलो, मागीर बंद पडटलो. आनी समज म्हणून आमचे कडेन पयशे तर ना भरपाक जाल्यार आमी खंयचे भरतले? आतां तरी मातशी सवलत आसा की 15 दीस मेळटात. त्या खातीर हे सगळे स्कॅम जे पळय आसा, जे तो डिपार्टमेंट घेता तो एक स्कॅमस्टर आसा. हाजी म्हायती सगळ्या लोकांक खबर आसा जाल्यार हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन सांगता, तो समज म्हणून तो आसले स्कॅम करता जाल्यार ताचो राजिनामो घे आनी ताका खंयचे तरी मंडळ दी, हँडीक्राफ्ट मंडळ. ह्या हँडीक्राफ्ट मंडळ तो बरें चलोवपाक शकतलो. कित्याक थंय कसलें करप्शन करपाक जायना. हँडीक्राफ्ट दी तूं. आनी मागीर पळय हे जे पळय आतां स्कॅम आसा पळय इतली चल्ल्या पळय ढवळीकराच्या अंडर, ती सगळी बंद जातली. फटीपण करता तो. हांव चीफ मिनिस्टराक सांगता, तूं ह्या मंत्रीच्या वचनाका हारीत तो कितें म्हणून फटीपणां करता, टायम टू टायम फटीपणां करता. आनी तोय बुडटलो आनी तूंय बुड. तो आपूण स्वता बुडटलो आनी तुकाय बुडयतलो. गोंयच्या पयलीं